आनी भुरग्याक किडनॅप केला म्हणून भुरग्याक जबरदस्ती घरान हांवें दवरला म्हणून आनी मागीर हांवें ते भुरग्याक विकले अशें म्हणून एक दोन बायलां व्हडली स्वताक NGO समजपाची फुडें सरली आनी तितून 2 मिनिस्टर इनवॉल्व आसलेलो आनी म्हाका खंय तरी हांव जे व्हिडिओ करता सरकाराच्या विरोधान कितें कितें उलयता म्हणून खंय तरी म्हाका लज करपाक म्हाजी फॅमिलीक लज करपाक हे सरकारान केलें 2021 घातली आतां 8 म्हयने जाले ती केस ऑलरेडी भायर पडल्या कांयच ना कोरोनाक लागून ती चलूकूच नासलेली जेन्ना ती चल्ली विदीन 3 म्हयन्या भितर ती कॉलॅप्स जाली ती केस कित्याक जाल्यार एकूय विटनेस ना पुलिसांनी दिवंक ना त्या चेडवान ज्या बायलेन दिवं त्या बायलेक खरें म्हणून जाल्यार हांवें 1 म्हयनो घरान म्हाज्या दवरलें कित्याक तेजो अनैतीक संबंध कोणा वांगडा तरी आसतो आनी तशें ताका भुरगें जालें तिजी लज वयची न्हू म्हणून तेज्या भुरग्याक घेवन हांवें तिका म्हाज्या घरान दवरलें हें म्हजें चुकलें कित्याक कोणाक तरी आदार करपाक गेलें हांव म्हणून म्हाका फोनान घालपाक कोणाच्या मिनिस्टराच्या आदाराचेर कोण 2 NGO स्वताक शाणी समजपाची असली बायलां दोगां फुडें सरो म्हाका फोनान घालपाचें चिंतलें पण कितें जालें कोर्टान आतां ऑलरेडी ऑर्डर दिली की हेतून कांयच तथ्य ना म्हाजेर किडनॅपिंगाचो आरोप ना म्हाजेर कसले आरोप आसा इवन म्हाका जजान इतलें सुद्दां सांगलें स्टार्टिंगून म्हाका जजान सांगलें की तुजेर हो आरोप आसा हेतून एकूय अशें ना म्हाजो आदोगाद कौतुक रायकर आसलेलो तेणें चार्जशीट हें करतना आर्ग्युमेंट केलें तेन्ना तेतून कांयच उरोंक ना अशें म्हणून सांगलेलें तुका जाय जाल्यार हायकोर्टान वच म्हणलें त्या वेळार जुजाक हांवें सांगलें म्हाका हायकोर्टान वचपाची गरज ना कित्याक हें कृत्य तेंच्यांनी म्हाजेर घातलां तेतून हांवें कांयच करूंक ना हांव हांगासरूच जितली विटनेस जाता तांकां म्हाका पळोवपाक जाय विक्टीम कोण आसा ती पळोवंक जाय 2 NGO म्हणून झेत मारपी 2 मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी येवन फुडें सांगोनी की हो हें केलां कितें प्रूफ जेन्ना म्हाका चार्जशीट दिलो तेन्ना अक्षरशः कांयच तेतून नासलेलें आज केसूय ती पोक जाल्या आनी त्या बायलेची ह्या 2 NGOनी वाट लावन दवरली पयशे दिता म्हणून सांगलें तिका म्हाजेर केस घालपाक ते तिका दिवंक ना तिची घोवाची केस हांवें तिका घातलेली तिका रावपाक जागो दिवचे तिका मेंटेनन्स दिवचे गोवान ह्या केशी बरोबर तिका सगळे भायर मारून ना तिका घर दिवंक ना तिका मेंटेनन्स दिवंक अशा ह्या बायलांनी वाट लिली म्हाज्या केशी उपरांत कितली तरी भुरगीं पोतयेन मेळ्ळी कचऱ्यान मेळ्ळी गटरान मेळ्ळी जाल्यार ह्या 2 बायलो NGO पळय आसलेले तांकां दिश्टी पडले ना ही दोनूय बायलो ज्यो आसा तेंची स्वताची भुरगीं तेंचे कडेन ना आनी तेकाच लागून खंयच्या मिनिस्टराचे पयशे मेळ्ळे म्हणून म्हाजेर पळय हो आरोप लायलो म्हाका सांगीन दिसता तितून म्हाज्या घराची म्हाज्या भुरग्या बाळांची लज जावची म्हजी लज जावची पण देव तारी त्याला कोण मारी म्हणटा पळय ते म्हाका कायद्याच्या दृश्टीन म्हाका क्लीन चीट मेळिल्ली आसा हे म्हाजेर आरोप आहा ते सगळे फेटाळले आसा असले कांयच ना तेंचे कडेन कांयच प्रूफ ना जावं तेच्यो जी विक्टीम म्हणून स्वताक येयल्ली फुडें जे स्वता नाटक करता खंय कोणा वांगडा घोवाक सोडून आनी मागीर आमी तांकां सांबाळटा तेंची लज वचूंक जायना म्हणून ती म्हाजीच लज काडपाक त्या मिनिस्टराच्या नाचान नाचून पळय केलें म्हाका वायट दिसलें अशें जावचें न्हू आतां कोर्टाचेर आमकां पूर्ण विश्वास आसल्या कारणान आनी कौतुक रायकर जो आमचो आदोगाद आसा तेणें एक केस वेवस्थीत हे करून म्हाका खरें हितून न्याय मेळोवन दिल्लो आसा आनी जी बायल म्हाज्या वांगडा आसलेली फातिमा म्हणून त्या बायल त्या दिसा पासून ती बाबडी बरी ना तिका 20 वर्सां भुरगीं नासलेली बरोबर आसा तिणी ते भुरगे तिणी स्वता म्हाज्या घरांसून त्या भुरगे बायलेक दिल्ले की तूं पोस म्हणून जाल्यार ती तेजो घोव आनी ती तो आरोप लागल्या पासून ती दोगांय बरी ना नाल्यार आज ती येतली आसली दोगांय हातरुणार आसता अशें हेंच्यांनी ही 2 पळय हांव तांकां कलवतां म्हणटली ही 2 स्वताक NGO म्हणणारी हेंच्यांनी त्या घराची वाट लायली ते 2 मोबायलांची इवन ती बायल जी बरे भशेन खंय तरी हें करतली आसली तिजी वाट लायली आनी स्वताची वाट लायले स्वताच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी आपल्या कडेन केन्ना बरे भशेन पोचूंक ना आमी तरी आमच्या भुरग्यांक शिकयले MA BA असले केले पण हेंची भुरगीं ना चोकूंक ना हेंचे कडेन ना भुरगीं आनी ही लोकांच्या भुरग्यांक लागून हांवें त्रास केल्या म्हणून म्हाजेर केस घातली पळय त्या मिनिस्टरांक धरून हांव निशेध करता असल्या लोकांचे ही अशी रितीनी ह्या लोकांनी म्हाजेर त्रास करपाक ही ऑलरेडी 7-8 म्हयने हांव रावल्लें कित्याक रावलें लोकांक डायरेक्ट येवन पयलीं सांगपाक लागून आनी हांवें त्या वेळार जेन्ना म्हाजेर केस जाली तेन्ना लोकांक सांगलेलें हांवें तुमचेर म्हाका विश्वास आसा कोर्टाचेर म्हाका विश्वास आसा
तुम्ही लोक माझेर विश्वास दवरता आनी लोकांनी सगळ्यांनी सांगलेली फेक केस म्हणून म्हाका कॉमेंट्स मारले लोकांनी. हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हजें मनोबल वाडोवपाक ज्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट केलो, जे गोंयच्या लोकांनी म्हाका आदार दिलो, म्हज्या फ्रेंड सर्कला भितर म्हज्या रिपोर्टर भावांनी, तशेंच म्हाका पुलिसांनी बी म्हाका जायते सपोर्ट केलो, कित्याक ती फेक केस आसली म्हणून तांकां पुलिसांक पयलीं पासून खबर आसली. त्या लोकांनी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून आज गोंयांत हांव उबें आसा. ह्या लोकांक लागून, गोंयकारांक लागून, हांव त्या सगळ्या लोकांक ज्यांच्यांनी म्हाका त्या वेळार आदार केलो आनी म्हाका सपोर्ट केलो, हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां ही केसीक केन्ना कोण कॉमेंट्स मारता, थोडे आसात ते तसले ते NGO म्हणणाऱ्याचे चमचे आसा पळय, ते केन्नाय कॉमेंट्स करता. म्हणून म्हाका हे मुद्दम सांगीन दिसता, तुमकां जर म्हाजो व्हिडिओ अशें पळोवपाचें ना न्हू, म्हाज्या फेसबुकार येनाका ना म्हाज्या युट्यूबाचेर येनाका, तुमी तुमच्या घरान रावा, हांव म्हाज्या कामाचें कितें करता तें करता. आनी त्या मिनिस्टरांक हांव सांगूंक सोदता, म्हाजे पळय किंवा वाट लावपाक तुमी सोदली, देव तुमचो त्यान फुडें वाट लायतलो आनी लायतलोच सद्या.